एक तर लोकां आवाज काडूंक गेलो जाल्यार खंयचो तरी आवाज लोकांचो दामलो जाता. पूण लोकांचे जे आमकां भितरल्यान मेवता आसतना लोक सांगता की आमी काँग्रेस बरोबर आसा, काँग्रेसी बरोबर आसतले, तशें लोकांचे आमकां बरी हे मेवता. तशें आतां ही आमची कुट्टी भागातली प्रचाराची लास्ट फेरी म्हटल्यार आतां. तशें जॉनान सांगलें की फोंडेचो विकास हो फक्त काँग्रेस सरकाराचो जेन्ना कार्यकाळ आशिल्लो तेन्नाच जाला. फक्त कुट्टी भागा पंचायतीचोच न्ही, फोंड्या शहराचो सुद्धा विकास वेगळे वेगळे जे मेजर प्रकल्प आशिल्ले हे काँग्रेसच्या काळान जाल्ले. जशें ID हॉस्पिटल, मार्केट कॉम्प्लेक्स, स्पोर्ट्स ग्राउंड अशे मेजर जे आज आमकां दिसता हे सगळे काँग्रेस कार्यकाळान जाल्ले. आनी जे आतां 10-12 वर्सां जालीं, 12-13 वर्सां जालीं BJP सरकार आसा, तुमकां दिसून येतलें की फोंड्याच्या मतदारसंघात कसलोच विकास जाल्लो ना. जर कितें जालां जाल्यार फक्त ते निवडणुकीचें राजकारण करतात. नगरसेवक ह्या सायडींतल्यान त्या सायडीन वता, पंच वतात, अशें ही सगळी सर्कस चल्लेली आसा. लोक अक्षरशः बेजारल्या आनी लोकांक आतां दोळ्या मुखार एकूच पर्याय दिसता, तो म्हणटा तो काँग्रेस पक्ष. दुसरो खंयचोच आज पर्याय उरिल्लो ना. काँग्रेस पक्ष आनी जे आज आमी एलायन्सान गोवा फॉरवर्ड पार्टी कडेन जी एलायन्स करून जे ZP इलेक्शन निवडणूक लडयता, म्हाका खात्री आसा की आमकां गोंयान ह्या ZP इलेक्शनाक बदल दिसून येतलो आनी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाची ZP ह्यो दोनूय आसा, सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा, ह्यो आमच्यो स्थापन जातल्यो. The voice for coin.